शुरुआत का मैं गायन किया हूँ या A36 पेज नंबर 20। बापा आमचो तू मुकोरता आमची मोदे जीसुक दाटाय होमो गुरगुन दिन वास्ता कुम आपलेच जीवित का बेटुंक तुझे कुटुंब एंटाय जाता बावत विश्वास वो तुझे कुटुम एक टाइ जाता बावत विश्वास मुख उत्सर्ता अमी सोकली दड़े दापुया हाथ जोड़िया बापा चे आनी पुता चे आनी पवित्रात्म्या चे नवीन आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एक फोट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मोगाच्या बाबा भयणांनो आयज पवित्र सभा सगल्या सांता भक्तांची दोबाची परब समारंभता आनी आमच्या दोन प्रांतांत आमी कुटुंबीक वावरा खातीर भेटयलो आयतार पाळटा हे सगले सांत भक्त कुटुंबांत जल्मले आनी कुटुंबीक जिवीत फळा बरी जिवन तांणी दुसऱ्यांक देख दिलें भाग्यवंतपणीच्यो आयज ह्या सगल्या सांता भक्तांचो आनी अदीक करून जी आमची घरची भाग्यवंतपणी आपले जिवीत जियेल्या तांचो आमी उगडास करुया आनी आमी भाग्यवंतपणाच्या मार्गार आमची पावलां मारूंक देवाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया पूण जाय ते पावटी आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक ना ओ भावार्थी आमी जाल्यां देखून सगल्या पातकाची दूख धरून म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मना चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराद हो म्हजो अपराद हो म्हजो बोल प्राद ह्या पासत बागीन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस परा देवा लागी विनोदी घरांत म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बुकसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं आमेन देवाक उंच सोरगी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस परा देवा सोरगीच्या राया सोर पदवीदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर
तुम बापाच्या उसऱ्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाची मोहिमे जेसू ख्रिस्त एकलोस पवित्र एकलोस ईश्वर एकलोस परमेश्वर आमेन। प्रार्थुया हे मीस अर्घाच्या मनान विठयता आपल्या वाडदिसा सुमयार निखलाव दिनीस देवान हे आमच्या भावाक बरी भलायकी आनी काळसा मनाची शांती फावो करूं। तशेंच आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरुया। म्हाका तुमचे पासत तुमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्या पासत आयज जेन्ना आमी कुटुंबीक वावरा खातीर भेटयलो आयतार पालटा आसतना खेरीतपणी दर एका कुटुंबा पासत मागुया। ओदी करून जे कुटुंब गोडची आसा तांचे पासत ज्या कुटुंबांनी भुरग्याचे देणे ना तांचे पासत जे कुटुंब डिवोर्सा केल्या तांचे पासत आनी आमच्याच कुटुंबा पासत आमी मागुया। सोर पदवीधारा आनी सासनाच्या देवा सगळ्या तुझ्या भक्तांक तुवें दिल्ले सोयत एकाच दिसा समोरंबूंक आनी ह्या जोयता पासत तुका वाखाणूंक आमी आयज हांगा एकठांय जाल्या। ह्या सगळ्या आमच्या जोयतीवन भावा भयणां मुखार घालून हे प्रार्थन आमी विस्वासान करता। स्वर्गी ताच्या सांगाता आमी तुका वाखाणूंक पावच्या तुझ्या पवित्र आत्म्यांक सुबामपणी आमचेर देंवय आनी ह्या संवसारांत आमकां विस्वासी सांबाळ। आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं जोची येता आनी रासवर चलयता सासनाच्या सासना आमीन। प्रकाशनीच्या पुस्तका वेले वाचप। हांवें जुवावान जिव्या देवाचो शिक्को घेवन दुसऱ्या एक देवदूत उदेतीन सान येता तो पळयलो। जे चौगा देवदूतां संवसारांक आनी सोमदिरांक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली ताणें तांकां व्हडल्यान असो उलो मारलो। आमच्या देवाच्या चाकरांचेर कोपलार एक शिक्को मारून आमी तो मारोसो तुमी संवसारांक वो सोमदिरांक वो झाडांक वायट करूंक नाकात। आनी शिक्को मारलोल्यांची संख्या हांवें आयकली। इज्रायलाच्या पुता धुवांच्या सगळ्या कुळांतलीं 144,000 हें जातोच कोण्याच्यान मेजून नजो तसली एक भोव व्हड लोकांची उरपून जाली। सगळ्या देसांचो कुळांचो पोरजेचो आनी भाशेंचो तो लोक दोवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो दवरून शिवसोना आनी मेंढऱ्या मुखार तो आसलो। ती व्हडल्यान म्हणटालीं शिवसोनार बसलोल्या आमच्या देवाक आमी तशे मेंढऱ्याक जोय। शिवासोनान आनी देवाक नमस्कार करून तांणी म्हणलें आमेन वाखाणी मोहिमा जाणविकाय दिनवासनी मान पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासनाच्या सासनाक आमेन। जाणटेल्यान एकल्यान म्हजे कडेन विचारलें धोवे न्हेसल्यांत ती कोण आनी खंय तान ती आयल्यांत।
हमें जवाब दिलो, मुझे साहिबा तू जानाय। ताने माका सांगले, हो लोक निष्ठुर दिमाळ्यांतलो सोलामोतीन पावलो। तानी आपली आंगोस्त्रां मेंढराच्या रोगतान धुल्यांत आनी दोवी केल्यांत। देवाचे उतोरें, देवाचे बोड उपकार। आमचो जबाब, असली मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेता, म्हणुया असली मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात। सरस्पराची आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सोगलीं, संवसार आनी संवसारांतलो सोगलो लोक। ताणेंच प्रितूम दोर्या वयर मांडल्या, ताणेंच तिका उदका वयर तीर करून दवरल्या। जबाब, असली मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेता। सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत, ताच्या पोवीत ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो। जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ काळजांचो, जो हलके पळके वस्तू लाबदो ना तसलोच मनशाक। जबाब, असली मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेता। ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताचे सोडमणार देवाची कृपा। असली मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात, तुजें मूख पळोवंक आशेता जाकोबाच्या देवा। जबाब, असली मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेता। भाग्यवंत जुवांवाच्या पयलें चिटीवेलें वाचप। प्रितीच्या न्हू, पळयात बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयला। देवाची भुरगीं आमकां म्हणून ताणें फावो केल्या, कित्याक आमी खरेंच ताजीं भुरगीं। ताका ओळखूं ना देखून संवसार आमकांय ओळखना। म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतां तान आमी देवाचीं भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातोलीं तें आजून पुर्यान उगडापें जालें ना। पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातोलें, त्या दिसा आमी ताजीं सारकीं जातोलीं, कित्याक जसो तो आसा भरवासो दवरून आसतात तीं सोगलीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतात। देवाचे उतोरें, देवाचे बोड उपकार। उद्गार, सर्वेस्परक जुय जुय, सर्वेस्परक जुय जुय। कष्टतल्या न्हू तुमी भार व्हरतल्या न्हू, तुमी म्हजी शी येयात सोगलीं। हांव एकलोच सगळ्यांक तुमकां शांती समाधान दितलो। सर्वेस्परक जुय जुय, सर्वेस्परक जुय जुय। सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं। माथिवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान, महिमा तुका आसूया। लोकांचे उरपोजीक पडून जेसू दोंगरार चडलो। थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सोशी आयले। तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो, कशे मनान गरीब ती सुभागी, स्वर्गीचें राज तांचें, शांत ती सुभागी, प्रितूम तांचें दायज, रुदन करतात ती सुभागी, देव तांकां बुजवण दितलो। प्रमाणीकपणान तानेल्यांत आनी भुकेल्यांत ती सुभागी, देव तांकां धादोशी करतलो। दयाळ ती सुभागी,
देव तांची दया करतलो। काळसान नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली। सवस्काय करता ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो। प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुभागी, स्वर्गीचे राज तांचे। म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिनसांचे वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी, खुशाल आनी संतोश भरीत जायात। स्वर्गार भोव व्हड मजुरी तुमची। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वकणी तुका क्रिस्त। मोगाच्या बाबा भयणानो, आयज पवित्र सभा सगळ्या सांता भक्तांची परब समरंभता। एकदां एका मनशान एका याज्ञिकाक असो प्रस्न केलो, तुज्या आवडीचो भागीवन कोण? हू इज युअर फेवरेट सेंट? आनी तो याज्ञीक असो उतगाल्लो, म्हजी आवय। हो प्रस्न विचारलेलो तरणाटो तोटाक जालो। तो रावतालो हो याज्ञीक एका व्हड भागीवंताचे नांव सांगतलो म्हूण, पूण हो याज्ञीक म्हजी आवय म्हणटा। मोगाच्यानो, आयज आमच्या दोन प्रांतांत कुटुंबीक वावरा खातीर भेटयलेलो आयतार आमी पाळटा। दर एक भागीवंत एका कुटुंबान सोलमता आनी कुटुंबांतले ते शिकून जो आपणायता तेच तो समाजान वापुरता। आयज दर एक भागीवंत जावन आसा आमच्या कुटुंबाक एक देख, आमचे कुटुंब आमी भाग्यवंतपणीचे। आयच्या शिव वर्तमानान आमी भाग्यां आयकल्या। ही भाग्यां जावन आसा आमकां स्पश्टपणी शिकयता आमी कशे भशेन आमचें जिवीत भावार्थान जिवंक जाय तें। आयच्या पयल्या वाचपान स्वर्गींच्या भाग्यवंतांच्या एकवटा विशीं आमी आयकलां, जाल्यार दुसऱ्या वाचपान आमकां सांगलां ह्या भाग्यवंताच्या जोम्यान एक दीस आमकांय वांटो आसा असो ह्या बोरवाश्यान आमी जिवंक भाग्यवंत जुवांव आमकां आपयता। मोगाच्या न्हू, आयज सांता भक्तांची परब समरंभता। हे सांत भक्त कोण काय? हे सांत जावन आसा जैती भोवन पवित्र सभा ट्रायम्फन चर्च। आनी कोण ते? जे मनीस ह्या संवसारांत जियेले जाणी आमचे भाशेन बावतीज्म घेतलो आनी आपलें जिवीत ह्या संवसारांत जियेता आसतना, कश्टांची वाट चलता आसतना देवाचेर पातयेवन जियेले आनी मेल्या उपरांत आतां बापाचे मोग रूप रूप पडयता। तांकां आमी भाग्यवंत म्हणटा। हे भाग्यवंत जांची आमी परब समरंभता, जांचो आमी सेवा धर्मीक उगडास करता, आनी थोडे भाग्यवंत आसा जांची आमकां खबर पर्यंत ना। असल्याय भाग्यवंतांचो आयज आमी उगडास करता। घडये आमची घरचींच जायत, आमची आवय बापूय, आमची इश्ट मित्रां जी ह्या संवसारांत जियेत आसतना बरें आनी भाग्यवंत जिवीत जियेल्या ती। आयज ती आमकां सगळ्यांक एक नमुणो। आमी जैती भोवन पवित्र सभेची वांगडी जावं। आनी कशी जातोलें हांव काय? पयले सुवातेर सांता भक्तांक आमी मान दिवया, तांचे जिवीत आमी आपणावया आनी वेव्हारांत घालूंक वावरुया। आनी तिसरे सुवातेर सांता भक्तांचे मोजोतीन आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरुया
आणि बापाचे सोयरी गतीन वाढूया. आयज आम्ही सांता भक्ताची परब समारंभ असताना सेंट एस ए एन टी ह्या उतरावरवीं आमच्या जिवितांत कितें घेवंक जाता तें पळोवया. एस गुणायता सादेपण, हांबल ही भागीवतां जावन आसली सादी मनशां ल्हानविकायेन ती जियेली. आयज आमकां ल्हानविकायेन जिवंक उलो मारता. ए आदार दिवपी आपल्या गुरू भाशेन सदांच ती दुसऱ्यांक आदाराक पावली. आमकांय आयज उलो सगल्यांच्या आदाराक पाव. एन नीस फाटलावदार जाणी देवाचो मोग केलो, देवाक पयलो वयलो जागो दिलो. आयज आमच्याय कुटुंबांनी आमी मागण्यांक पवित्र पुस्तक वाचूंक पयलो वयलो जागो दिवं आनी कुटुंबीक मागण्या उद्देशी आमचो जिवीत ओ आमचे कुटुंबीक जिवीत भाग्यवंतपणी जिवं. आनी टी थीर रावप जिवितांत कोश दूख आयले तेन्ना वो खुशालकाय आसली तेन्ना भावार्थान ती जियेली. आयज आमकां भावार्थान जिवंक उलो. तर कितें करुया, भाग्यवंता भाशेन जेजूचेर तीर भावार्थ आनी बोरवासो दवरुया. दुसरे सुवातेर भाग्यवंत आमकां जावन आसा रोल मॉडल्स, तर तांचें जिवीत आपणावया आनी आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालुया. आनी निमाणे सुवातेर उगडास दवरुया, भाग्यवंत जावन आसा मोदेस्ती आमच्या आनी देवा मोदे. तर आमची मागणी तांचे उद्देशी बाबाक उबारुया आनी बापाच्या एकवटान रावन भाग्यवंतपणी जिवंक बापाची कृपा ह्या मिसान आमकां मागून घेवया. ह्या वेळार सोगली आमी उबी रावया. आनी म्हणुया, सत मानता देवा सर्व उद्वेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू ख्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबाळलो, आंकवार मरे थांय सोलमलो, पोस प्रथकाळ ताणी कोस सुचले, ताका कुर्सार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चोडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उसव्याक बसला, तुवें थांय जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूं येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबी, भक्ताचो एकता, पातकाचे भक्तसोनी, कुरीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमी आमचे दोळे दापुया, हात सोडुया, मागुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासून तांणी सांता भक्तांची देख घेवन आपले जिवीत भाग्यवंतपणी जिवंक पळचेक भाग्यवंतपणाचे नमुणे जावं. मागुया आमच्या राजकी फुडाऱ्यां पासून पोरचेच्या फायद्याक पडटा तसले निर्णय ठाणी घेवंक प्रमाणीकपणान आनी जबाबदारीन वावरूंक. मागुया आमच्या कुटुंबा पासून दर एका कुटुंबाच्या वांगड्याक बरी भलायकी आनी आमी सगल्यांनी ह्या सांता भक्ताची देख घेवन आमचे कुटुंब भाग्यवंतपणाच्या रस्त्यार चलोवंक आमकां कृपा मागुया. मागुयाच्या कुटुंबांनी भुरग्यांची देणी ना, तांकां भुरग्यांची देणे फावो जावं.
जी तरणाटी आपल्या लग्नाक तयारी करता, एक नवो कुटुंब घडूं, तांकांय बरी भलायकी मागुया। मागुयाच्या कुटुंबांनी सुख शांती ना, ज्या कुटुंबांनी वावर ना, जायते कुटुंब हो घराबे तुटपाचे दोशेर आसा, तांकां बरी जाणवाय शांत मन मागुया। भोव दयाळ बापा, लान्वीकायेन उबारलोली मागणी स्विकार कर म्हूण आमी मागतांव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं। आमीन। धनतेरेच्या वेळार गायन घेऊ C33 page number 42। सगळीं बसू, सगळीं बसूया। सर्वेस्पर मानून घे आमची दाना, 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 कुडानी यत्मो तुका दिता बापा, कुडानी योत्मो तुका दिता बापा, सर्वेस्पर मानून घे आमची दाना, सर्वेस्पर मानून घे आमची दाना, सर्वेस्पर मानून घे आमची दाना, सर्वेस्पर मानून घे आमची दाना। मोच्या बाबा भयणीनो, मोच्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सांव म्हूण मागात। हें तुमचें हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडेन मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं प्रार्थुया। भोव पवित्र देवा, आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या भक्तांक तुवें सोयती वंद केली आनी अमर जिविताक पावयली। ह्या वेळार ती आमच्या भोंवतणी आसून भावपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनंती करता म्हूण आमी सोत मानता, आनी तांचे पासत तुका दिनवासून हो योजन तुका समर्पिता। तांचे वरवीं, ह्या योजना वरवीं आमचे जिवीत फळाभरीत जावं म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन। आमीन। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परात आहे उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, आमी करूंक फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय, आमी तुका दिनवासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, आमचे आवयचो, सोर्गीच्या चिरुसाल्याचो आयज करता आमी उत्सव दोबाज्याचो। थंय मोहिमेक पावलोल्या आमच्या बाबा भयणाचो सासनांक गाजता वाखाणणेचो ताळो पळोवन प्रताप आपल्या व्हरत्या वांगड्याचो पृथ्वेर फुलता संतोष पवित्र सोबेचो। आमी तुजे असोक वाटसूर भुरगीं भावार्थ्याच्या उसवाडान चलून वेतांव ती आदाराक घेवन ताची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपान पावूंक शिकी फुडें सरतांव धावी धावी, आनी समेस तुज्या दुता भक्तां सांगाती आतां थावन निरंतरी तुजी स्तुती उच्चारतांव। पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पर तूं,
स्वर्ग आनी संसार बोल्ला तुज्या आवय बाबान उंच स्वर्गी तुका जूय सोय सर्वेस्परचे नवी येता ताका जूय उंच स्वर्गी तुका जूय जूय पापा खरोच सुपोवीत तूंच सगल्या पवित्रपणाची सूर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तीच पुरी जेवण जातूच ताणी काळस घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची काळस नव्या आनी सासणी करराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो कूट पोरगोटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया संवसाराच्या सोरवंडारा आमची सोरवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणीची काळ तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतोले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेर विस्तारले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोणी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भोणीची खाकलूत कर तांकां आनी तुजे इस्तागोतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरसुळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवा माई सांगाती भाग्यन जुजे तिचो पोती भाग्यन धर्मदूतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमीन आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार सर्वेस बरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाश्यान अंतरेकता तर आमकां तुजे उतार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटय कित्याक रजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दीस घाल आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना
सोमयाची शांती सदाकाल तुमचे सव्यासू तुमचे सव्यासू एकमेकाक मोगान शांती दिया। देवाची शिळी संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर। देवाची शिळी संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर। देवाची शिळी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी। ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आम्ही सगळी सुभागी। सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पुढच्या एका जुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली। आमी सोगली बसुया आनी दोडे दापुया। मोगाडा चिसू भोव पवित्र साक्रामेतान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता। सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां चिसू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां। ह्या वेळार तुजें भोव उमोळी मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळसांनी म्हूण हांव मागतां। म्हज्या काळसांतूच आसलो रे परी हांव तुका व्हेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटायता। तुजें सोरशिलो कोड सोरूंक केदनाच म्हाका निर्मी नाका। आमेन। प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा सगळ्या तुज्या पवित्र जाल्ल्या भक्तां सवें तुजी अजापण पदवी आनी ओगोडणीत पवित्रताय संतोश भरीत काळजान आमी वंदिता। स्वर्गार आमकां आशिल्ल्या वर्त्या बाबा भयणाच्या आदारान आमी हांगा वाटसुऱ्यांच्या जेवणान वांटो घेवन घेतां ती। तुज्या मोगान दिसान दीस आमकां वाडय आनी तुजी भक्तांची वाट आमकां शिकय क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं। आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं। आमेन। वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा। देवाचे वडुपकार। बांबण कोशी सुमम एकटाय बापाक बसून एका जेवणांक बसून कुशा सवेद जेसूक साक्षी दिवया जयकार आटून चोल्या जेसू साक्षी दिवया जेसू साक्षी दिवया जयकार आटून चोल्या जेसू साक्षी